जवळपास काल रात्री देडा सुमार एक घटना घडली. हांगा एका घराची भिंत कोसळ्या कारणान ती जी भिंती आसली ती आमची हांगा भायलीपेटेन कशी आहा पयलींची घरां जवळ जवळ 80-90 वर्सां पयलींची घरां आनी कॉमन वॉल आसल्या कारणान एका घराची भिंत कोसळ्ळी मागीर ती फुडल्या घराची ताज्या परती मागीर तेज्या फुडली भिंत कोसळ्ळी. घरां तेकोन आसल्या कारणान आनी कॉमन वॉल आसल्या कारणान चार घरांक जवळ जवळ 3 घरांक लुकसाण जालें आनी आनी एक जें घर आसा तेका आतां फुडें जर चड जर पावस पडलो जाल्यार तेका धोकादायक आसा की त्या घराक ची भिंत कोसळूं शकता. म्हजी एक मागणी आसा सरकारा कडेन की ही जी आतां लुकसाण जी जाल्ली आहा ती लुकसाण भरपाई तेंकां खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू दिवची अशी म्हजी एक मागणी आसा. राती 11:30 सुमार म्हाका हांचो फोन येयलो की ही घरांत रावताली म्हाजी माय आसली बायल गिरजत ती रावताली घरांत. साडे अकरांक फोन येयलो की अशें अशें जालां कोसा आवाज येता आनी माती पडटा. हांव येयलो हांव जर पळयता जाल्यार खरेंच सगळें कोसा जालो आसा आनी त्या बरोबर तेंकां सगळ्यांक भायर काडली आनी सूट केली आनी मागीर पळयलें कितें जालां तें. आनी मागीर म्हणटा सकाळीं कितें तर करया तो करून हांवें सकाळीं भायर कडेन आनी हेका सांगलें अशें अशें जालां आनी मागीर सकाळीं येवन नगराध्यक्ष वॉर्ड कावन्सिलर कुंडन सगळे कावन्सिलर येवन सगळ्यांनी हेल्प केलो. मुन्सिपालिटीचें सामान मशिनरी हांवें सद्या मदत कार्य सुरू आसा. सो म्हाका दिसता 7-8 मेरेन हें क्लीन जातलें आनी म्हाका पावसाचो जर थांबलो जाल्यार सगळो विशय निभावतलो. सादारण 3 घरां टोटल डॅमेज जाल्या. म्हणजे ते कापडी फॅमिली आहा पळय ते मेन गेला तेंचें दुकान आनी हें आनी हे जे पेडणेकर फॅमिली आहा पळय तेंची भिंत पडलेली आसा मेन भिंत आनी ते वटेनसून चणेकर आहा पळय ती सगळी फुगलेली आहा ती केन्ना कोसळूं शकता. ते पेडणेकर फॅमिलीन 4 जाणां आसा ती रावतात तेंच्या मुळे हय जालें कळ्ळें लॉस सादारण 5-6 लाख तरी लॉस जाल्ले आहा सगळे तिनू फॅमिली मेळून 7-8 लाख लॉस जाल्ले आहा. सगळे आतां दिवचलचे नगराध्यक्ष आनी हेंचेर डिपेंड आहा फुडें कितें करपाचें.